सगळीं एकठांय जाले बिकॉज आमगे MLA हांगा आयज हाय मास इन्स्टॉल केला आनी तेजे इनॉग्रेशन आमी सगळीं हिंगा एकठांय जाले. सो मागता MLA ताई आनी जोजे आमचो प्रेसिडेंट आगोस्तीन आनी आंतोनी ताई आनी ZP सगळे मेळून ते रिबन कट करतात. सगळ्याच्या नावान ताका खासदार देव बरें. आयज आतांच आमचे MLA बाब वेमसी वेगस आनी हो चडांत चड गरजेचो चड करून आमचे नुस्तेकार ते हांगासर नुस्त्याक इतलो ती काणकान नुस्त्या विकताली आनी सदांच जायत्या जाणांक ती सांगताली बाबा आम कितें करूया रे आम कितें करूया रे आमकां उजवाड जाय मरे तूं लोकांक कोण येता तो उजवाड आतां आमी आतांच आमचे MLA तो उजवाड तुमचे मुखार दवरता तो इनॉग्रेशन केला आनी ताका आमी चडांत चड तुमचे नांवान हांव ताका शाबासकी दिता कित्याक लॉंग पेंडींग डिमांड जायत्या जाणांच्या मुखार दवरलो पूण जायत्या जाणांनी हो करूंक ना हांव कित्याक करूंक ना तो पूण आमच्या MLAन हो आयज डिमांड पुरो केलो म्हणून हांव ताका आनी एक पाट म्हज्या नांवान तुमच्या नांवान आनी आमच्याय नांवान हांव ताका काळजांतान चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी अशीच डेव्हलपमेंट कामां आनी मुखार वचून चडांत चड नेटान अशीच हेच भाशेन कामां करची म्हूण हांव ताजे लागीं मागतां आनी देवा लागीं मागतां देवा ताचेर आशिर्वाद घालून हेच भाशेन कामां करूं चडांत चड देव बरें करूं. Requesting ZP, Mr. Joseph Pimenta to say a few words. सगळ्यांक तुका देव बरी साथ धाडटा. जे परी आतां तुमी पळयला आमचो हाय मास बाणाले घातला ते परी आनीकूय आमच्याय गांवांत एक घातलो आसा ताचें इनॉग्रेशन जातलें. सो हो जे परी आमचे चालसान सांगला हो आमच्या भारी जे पळय दिसत्याक चड गरजेचो म्हणून जायते फावट हांवूय थांबतालो तांकां मातशें आडको जाताली लायट नासली करून हाडला आनी तुमची कितें कसलीय कामां आसा जाल्यार तुमी म्हाका सांगची म्हजो नंबर तुमचे लागीं आसतलो आनी तेच परी आमी दोगांय सांगातान रावन जी आमची बेळगांवली कॉन्स्टिट्युन्सी कामां आसात ती सगळीं ताऱ्यार घालून आमी वावुरतले. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. I request Jose Fernandez, आमगे MLA एक फुलांचो बुके दिवपाक. फिरविना ते मागता मातशे ही फुलां ZP आनी okay. Now I request the Honorable MLA to say a few words. देव बरी सांज दी सगळ्यांक. गुड इवनिंग एवरीवन. पयस वाजेर म्हाका आज उजवाड जो आज हिंगा आमी वाऱ्या हॉलाक हाडला हो एक लायटी उजवाड पूण एक भाशेन म्हाका सगळ्यांगेल्या जिवितान आमी उजवाड हाडपाची गरज आहा आनी जे भाशेन तुमी म्हाका संदी दिल्या इलेक्शना वोट मारून निवडून हाडून मुगे सदांच
एक मोती आसतले की सगळ्यांगेले जिवितांत जात ते भाशेन उजवाड हाडपाक पॉझिटिव्हिटी करपाक आणि हो जो वावर आहा तुमच्या मागण्यांनी हांव हो वावर कंटिन्यू दवरतलो. आज आमचे सगळे पायलट भाव आहे असेंब्ली हांव पायलटाक लागून जायत उलयला. रिक्षा ड्रायव्हर जे आमचे भाव आहे तेंच पासतूय उलयला. आमचे जे भाणाल्या हिंगा नुस्तें ऐकताय सगळे तेंच पासतूय उलयला. आता सध्या फर्स्ट मारिया हॉल जंक्शन म्हणटाय ते सगळ्यात इम्पॉर्टंट जंक्शन आज हिंग उजवाड येयला. हेच फाटल्यान आता नेक्स्ट स्टेप जातलो आमगे जी वेलंकिनी सायबिणी ते वेलंकिनी सायबिणी जात जाल्यार आमचे आनी मातशें शिफ्ट करून और रस्तो रुंद करपाक. तिसरो जातलो आमगे जे नुस्त्याचे आमगे भाव भयण विकताय तेंका एक लुगार सोदपाक आनी एक टिंट करपाक. आनी हे सगळे डेव्हलपमेंट जे जाता ते सगळे एकमेकांगे आदारान जावपाक जाय. हांव सगळ्यांक एक ऑपरेशन मागता. आमी हिंगा इंटरनेट घालपाक ऑलरेडी प्रपोजल गायलो आहा आनी पास जाल्लो आहा. सो हिंग मारिया हॉलाक जे कोण बसताय जे कोण येताय लोक येताय तेंक सगळे इंटरनेट फ्री आसतले. सो आमी इंटरनेट हिंग घातले. म्हाका जाता नेक्स्ट एक दोन म्हयन्या भितर हे इंटरनेट चालू जातले. तेच भाशेन मारिया हॉला कडेन रिक्षा ड्रायव्हरांगेले स्टँड आहा ते नोटिफाय केलो आहा. ते स्टँडूय आमी हे पाट उलयलो आहाय इन्स्पेक्शन जालो आहा. ते स्टँडाचे सगळे तार्यार घालपाचे हो प्रयत्न. सो मारिया हॉल हॅज टू बी द टुरिझम स्पॉट ऑफ बेनावलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी. मारिया हॉल टुरिझम मॅपाचेर मारिया हॉल म्हणटाय ते हाडपाची गरज आहा. आनी हे हाडत जाल्यार हिंग इंटरनेट जाय हिंग बरे भाशेन ट्रॅफिक रूल्स जाय हिंगात लायट आहा ह्यो सगळ्यो ज्यो गरज्यो वस्ताय आमी ह्या मारिया हॉला कडेन आमी हाडटले आनी तुमगे सांगात हे सगळे करपाक आसतले म्हूण हांव मागता. हे सांगून सगळ्यांक बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच. सगळ्यांक तुमकां हिंगा सर येवंक आनी तुमचो मोलादीक वेळ आमकां हे इनॉग्रेशनाक दिलो म्हूण देव बरें करूं. थँक्यू.